कविताचे नाव बाय आणि गुलाब. बरे ना जावन आसात रोज शिवपाचे. हांव ल्हान आसतना हांवें आनी म्हजे बायेन सांगात मेळोन गुलाबाची झाडां लायली. हांवें आनी म्हजे बायेन सांगात मेळोन गुलाबाची झाडां लायली. बायकामाक लागताना हांव एक एक गुलाब बायेक व्हरून दितालो आनी ताचे लांब केस गांवार सोंपताले. त्या गुलाबा बोलून एका दिसा मोलाक मेळच्या गुलाबांचो काट घेवन एकल्यान म्हज्या बायेक सांबाळूंक गेले. मोलाक मेळच्या गुलाबांचो काट घेवन एकल्यान म्हज्या बायेक सांबाळूंक गेले. बायनत लेखंतीन म्हाका आतां गुलाबाची विसर पडल्या आनी बाय झाडा बदलाक वास भोंवच्यात मग्न जाला. आनी बाय झाडा बदलाक वास भोंवच्यात मग्न जाला. सुमात्यां उपरांत बाय आज घरा येयले. हांवें संतोषान वचून एक गुलाब कुंटून हाडलो. म्हाका निरास बायेन केस कातारन मोटवे केल्ले. म्हज्या हातांतलो गुलाब म्हाका कांट्या बरी तोपलो. सर्वान देव बरें करूं.